हाय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. सो आयच्यान हांवें डिसायड केला की हांव कोंकणीन व्हिडिओ करतलें म्हणून. आणि कोंकणीन व्हिडिओ करपाचें कारण की ही माझी मदर टंग म्हणजे मातृभाषा आणि मराठी म्हाका उलोवपाक खूब डिफिकल्ट वयता, म्हणून हांवें आयच्यान डिसायड केला की हांव कोंकणीन व्हिडिओ करतलें म्हणून. कित्याक ही लँग्वेज पटापट उलोवपाक जाता आणि चिंतचें पडना कितें उलोवपाचें तें. त्या खातीर हांवें डिसायड केला की आयच्यान हांव कोंकणी ब्लॉग करतलें म्हणून. सो आतां तुमकां आयज नॉर्मल रुटीन आसतलें की आयज हांव कितें करता तें. अजून हांव न्हांवपाक बी ना, आतां न्हांवपाक जाय म्हाका. त्याच्या पयलीं हांवें हांगासर तांदूळ घातला शिजत. सो आयज मंगळार आहा आणि मंगळार, सोमार आनी बेरेस्तार आमी 3 दीस शिवराक आसता. नॉनवेज खायना, आसल्यार पासून हांव करिना कित्याक मंगळार चोयो दत्ताच्या देवळान वयता. सो तेज्या खातीर मंगळारचो न्हू, बेरेस्तारचो दत्ताच्या देवळान वयता. तेज्या खातीर बेरेस्तारचें करिना. हांव मंगळार गणपतीचो दीस धरता, त्या खातीर हांव जेवना. तांकां बी दोगांयकू शिवराकूच दिता. सो आनी सोमारचो म्हणनाका, सोमार नॉर्मल सोमारचें आमचे हांगासर देवळान भजन बी आसता, त्या खातीर हांव सोमारचें करिना. आनी दियाक आसल्यार दिता, दियाक अशें हें करिना, पण आमी दोगांय शिवराक रावता. दियाक कित्याक तेजे आजयेन ताका संवय केला की नुस्तें दिवपाचें, आनी आमकां गोंयकारांक नुस्तें ना जाल्यार जगोंक जायना अशें जालां. सो तेज्या खातीर मागीर हाडचेंच पडटा. आनी पण ताका हांव मंगळारचें आनी बेरेस्तारचें दिना चडशें, कित्याक ताका बी दत्ताच्या देवळान वता न्हू म्हणून ताकाय दिना. सो आतां हांवें हांगासर तांदूळ शिजत घातला आनी एका हितून बटाट उकडूंक घातला. आनी चोवळ्याचो रोस करतलें आयज. फेस्ता बी केल्लो, पण हेका जाय पडटा चोवळ्याचो रोस, ताका आवडटा चोवळी म्हणून शीत म्हाजें शिजत येयला आतां हांगासर. हें पळय, निवळ भितर कमी जालो. आनी हें सोसायटीचें तांदूळ न्हू, रोखडें शिजता 15 मिनटां भितर. सो गॅस बारीक करता आनी इल्लें उदक घालता भितर, नाजाल्यार तें मोव जातलें. सो आतां शीत जाल्लें आसा हांगासर. गॅस मोठी करता, एक उकळो येवनी मीठ घालता भितर. हांगा बटाट उकडूंक घातला आनी हांगासर एक चोळी फुगत घातला. काही उकळयलं काय वाळूंक जाय शीत. सोसायटीच्यान कोण कोण खातात कमेंट करून सांगात तांकां. आमची टीव्ही चालू आहा. सकाळी लायले दिया खातीर सकाळची टीव्ही लावची पडटा. दिया खातीर सकाळची टीव्ही लावची पडटा. ती आमची सांजची 1-2 जायसर चालू आसता. सांजची म्हणजे तोंडपाक मेळ्ळे मागीर दियाक न्हिदयता तेन्ना टीव्ही बंद करता. ते येयल्याक आतां कार्टून चालू करतले. कार्टून पळोवपाक बसतले पळय, मागीर जेवपाक उठतले ते. त्या खातीर चालूच आसता टीव्ही. म्हाका बी तसो वाज येता, कोण नासता घरा. सो टीव्ही लायल्यार मातशें एक एंटरटेनमेंट तरी जाता, त्या खातीर टीव्ही चालूच आसता आमची. आतां हें शीत वाळटा नाजाल्यार मोव जातलें. हे उकळो येता काय म्हणून पळयता, वाळटा शीत. उकळो येता पळय, आतां ताका वाळटा. सो आतां शीत वाळ्ळें हें पळया. काशो घालून दवरला कित्याक तें आनीक चड शिजोवंक जायना म्हणून, वाफ सगळी भायर वचोंक जाय म्हणून मातशें उक्तें दवरला. अशें उक्तें करून दवरलें जाल्यार मागीर शीत घट जाता. सो आनी मोव म्हटल्यार अशें तें हें करतलो म्हाका, तापयतलो. मोव शीत म्हणटकीर तापयतलो म्हाका. सो तेज्या खातीर हांवें मोव जालें मातशें
कित्याक निवळ कमी जालो म्हणटा त्या खातीर मोव जाली शीत तें अशें दुदाक घातलेलें तरी पण पळयता आतां कितें जाता तें. आतां हांगासर म्हाका वांटून तातून घेवंक जाय. इल्ली सोय आहा कालची पयली सोय आहा ती पावची ना रसाक आनी भाजी बटाटे उकडूत घातला न्हू सो आतां कातून घेता पयलीं मातशी आनी मागीर न्हांवपाक वयता कित्याक न्हाल्या शिवाय म्हाका रोस करचें ना न्हांवूच मागीर करता कित्याक मागीर कांद्याचो बी वास येता आनी त्या खातीर कातून आनी कांदो चिरून घेता. हांगा 2 कांदे बारीक चिरून घेतले भाजये खातीर आनी 1 कांदो हेच्या खातीर भाजपा खातीर घेतला आनी लसूण सोलूंक ती मागीर सोलता ह्यो आनी हांव कुकराची सिटी पण जाता आनी 1 टोमाट भाजयेक चिरूंक जाय आनी भाजपाकूय चिरूंक जाय. एक पुरो पावतलो मोठोसो 1 टोमाट घेतले कुकराची सिटी पण जाता हांगासर. आतां हांगासर पळय टोमाट चिरला कांदो चिरला मिरसांग चिरला हे सगळे भाजयेक आनी हे सगळे भाजपाक भितर आनी इल्ली सोय घालतले टोमाट घातला आनी कांदो भाजपाक आनी थोडी हे घालूंक जाय भितर लसूण. आतां कुकराची 1 सिटी जाली तो कुकर बंद करतले आनी आतां हांव न्हांवपाक वयता कित्याक उदीक बी तापलें तेज्या पयलीं दियाच्या पप्पाक फोन करता आनी दिया हाडटलो काय म्हणून विचारचें पडटलें. तें काम एक आसा म्हणून सांगी तो म्हाका तो गेला तें करपाक तें जालें जाल्यार पावणे बारा जाल्ली आसा आनी आतां दियाच्या पप्पाक फोन करता आनी विचारता ताका हाडटलो जाल्यार तर मागीर मेळटा तुमकां नाका बी आनी मागीर मेळटा. आतां हे पळय दिया बी येयल्ली आसा बालवाडींच्यान आनी कपडे काडूंक ना तेणें आतां कपडे काड म्हटल्यार तें बसलां आतां. म्हाजें न्हांवन बी जाल्लें आसा आतां आनी पुजा बी केल्ली आसा. आतां रोस करूंक जाय भाजी करूंक जाय. आतां दियाक पयलीं मातशें न्हांवपाक घालता आनी मागीर हें करता रोस आनी भाजी रोखडे घातले त्याक बटाट उकडलेले आसा हांवें त्या खातीर. आनी आतां युनिफॉर्म काड म्हटल्यार बसला तें डायरी घेवन ताका तें नाकाल्लें कितें जाय पडटा. हें पळय आतां हें कितें तरी हें कितें पळय तें जाय खंय ताका हें कितें तें सगळेंच जाय ताका कितें नाका अशें ना ताका दियाक तें आमच्या न्हू गो दिया. चला तर मागीर मेळटा तुमकां दियाक पयलीं न्हांवपाक बी घालता. आतां हें पळय हांव बटाट बी उकडलेले आसा आनी आतां हांव हांगासर हें घालता केसां चवळी घालता उकडत एका शिटयेरूच उकाडटल्यो ह्यो चवळ्यो मातश्यो घातून उकडल्यार जाल्यो नाल्यार त्यो सगळ्यो बुरबुरता. तेज्या पयलीं हे पळय पिड्ड्यारले आसा हितून चिंतलेलें हांवें आवऱ्याची उसळ करतलें म्हणून म्हटलें खंय पळयता आतां आवऱ्याची उसळ करीत जाल्यार हे कोण खायना दियाय खायना आनी तेजो पप्पूय खायना. पळोवन पळोवन घालच्यो पडटा अश्यो कित्याक पिड्ड्यार आसता भितर म्हणून. पळय दोनूय पिड्ड्यार तश्योच म्हाका मेळ्ळ्यो त्यो पळय. एक पिड्ड्यार आसलें गेलें दिसता तें पळय. तुमी म्हणटले इतलें कित्याक हें पावचें ना उकडून खावंक सोदता उकडलेल्यो खावंक सोदतात. रोसाक इल्लेशें म्हटल्यार उकडून खावपाक बरें लागता न्हू तें म्हणून खावंक सोदतात. सगळीं खाता आमी तिगाय खाता तशें कांय ना आमी हांवूय खाता दियाचो पप्पाय खाता आनी दियाय खाता मीठ घालपाचें आनी खावपाचें बरें लागता.
आनी डियान आयज टिफीन दिल्लो तो खावंक ना, ताका केळे दिल्ले आनी केळ्याचे चिप्स दिल्ले. केळ्याचे चिप्स खाल्ले आनी टिफीन केळे खावंक ना. मस्ती जाला ताका खूब. आतां कार्टून पळयता, सांगलेलें न्हू TV चालू जातले, हे येता तशेंच कार्टून लावचे पडटले म्हणून. पळय येयले आतां, कार्टून चालू आहा. नळाक उदक ना अशें दिसता. नळ गेलो. टाकयेचें उदक आसूं, टाकयेचें घालचें ना. तशें हांव कळशी भरून दवरता एक, म्हाका जाय पडटात न्हू. कळशेन आहा थोडें पाणी तापोवपाक आनी आदनाक खावना उदक एक कळशी. आनी जागोय ना न्हू म्हाजे कडेन म्हणून एकूच कळशी भरून दवरता. आतां मातशें इल्लें उदक घाल. आतां हें पळय उदीक घालता भितर. पुरो इतलें उदीक. आनी तो टोमाट चिरून दवरला पळय तो घालता उकडूंक. पळय टोमाट बी चिरून दवरलेलें न्हू, इल्लें घालता. इल्लें भाजपाक दवरता. भाजपाक दवरला दिसता एका भाजयेक पुरो. इल्लो कांदो घालता. चड ना, थोडोच घालतलें. आतां सोय भाजून घेता, मागीर भाजी घालता फोडणी. मातशें बंद करता फोन मातसो. हाय एवरीवन. तर आतां सांजचे वाजला 5 जाली सांजची. तर भाजी हांवें शूट कितें करूंक ना. सो आतां हांवें हांगासर केक केला. ही रेसिपी करपाक नासली हांव केली, पण हांव समजलें तो पिड्ड्यार जालो दिसता हांवें करतलो म्हणून. म्हटलें कांय सांगना ताका, बरो आसा केक. सो आतां कट करता ताका, पळयता कसो जाला तो. रेसिपी करूंक ना हांवें कितें हेची शेअर करूंक ना केलें. म्हटलें अचानक ठरलें म्हाजें की करपाचें म्हणून, आनी केलो हांवें तो. पळयता आतां कसो जाला तो. बरो जाला. मातसो गोड जावंक जाय आसलो, तो जावंक ना. हितून जाल्यार एअर फ्रायरान जाल्लो हांवें तो. एअर फ्रायर घेतलें जाल्यार म्हाका बरें पडलां. तिस्ता गेलो, पण तो तिस्ताचो बरो जायना तितको, कित्याक ताका लायट नासली. आनी मागीर तो म्हाका हितून कुकरान करचो पडलो. आनी कुकर हांवें प्री हीट करून हाडलो. ह्यो प्री हीट केल्लो. बरो जाला तो, वायटूय जावंक ना. बेगीन सांग, बेगीन सांग. खा तेज्या सकट खा.